आम्ही पळय सगळे सांडून तुझो पाटलाव केला म्हणल्या आपोस्तल पेद्रूच्या उतरांनी एके रितीचे हेम्मे आसा. आसूंक जाय कित्याक ताणें गलिलेयाच्या दर्या वेळेर आपली दोण आनी जाळां सांडल्यां. जेबे देवाच्या पुतांनी बापा आई संगी जाळांय सांडून ते जेजू फाटल्यान आयल्यात. ह्या मुखांतर ते देवाचे ऋणकारी जावंकणांत म्हणून जेजू तांकां स्पश्ट करता. तो गलिलेयाचो सिमांव कितें आसलो आनी ताणें कितें जोडलें आनी आजून कितें जोडूनच आसा तें वर्णूंक असाध्य. म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासत केल्लो खंयचोय त्याग आनी दाखयल्लो मोग निर्फळ जावचो ना वा फुंक्याक केल्ले तसलो वावर जावचो ना म्हूण जेजून सांगून दिला. आयची सुवार्ता केवल जेजूचो पाटलाव करच्या कांय थोड्या देव आपोवणी लाभलेली म्हूण ओलायिल्ल्या पाद्री माद्रींक मात्र लागू म्हळ्यार सुवार्तास अस्कत केल्ले परी जाता. आयची सुवार्ता सुवार्ते खातीर आपलें एक मिनूट सयत दितेल्या हर एका जेजूच्या पाटलावदाराक लागू जाता. ती जावयेत एका ल्हान वाड्याची एक ल्हान गुरकार वा गुरकार वा प्रतिनिधी. ती जातीत सुवार्ते खातीर एक ल्हानसो त्याग करची दुबळी वा ग्रेस्त ल्हान वा व्हड. ती जावयेत एक आल्तार भुरगो वा आल्तार भुरगें. समुदायाचे उदरगते खातीर वाड्याचे सुटसुड्या खातीर फिरगस कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर जेजूशी पळोवन आनी सुवार्तेशी पळोवन खंयचेय रितीन सेवा आदार वेळ आनी पाठिंबो दिवची कोणीय ती जावयेत. ती जर देव तांचो ऋणकारी जाता म्हूण चिंतात वा आपणे ह्या मुखांतर कांय होगडायले म्हूण चिंतात तर ती चूक समजल्यान एक मात उगडास आसूं सुवार्ते खातीर आनी जेजू खातीर कितेंय करच्यांत ल्हानविकायेचो मनोभाव सांगून सुवार्ता संपता.